तुमकां देव बरो दीस दिवं. हांव ऑपोजिशन आमदार म्हूण आयलो ना हिंगा, हांव नीज गोंयकार म्हूण आयला. हे युनिटी मॉल आमी आयकलें तेन्ना आमी सगळे एकठांय जाले, कित्याक आमी जाणात हे युनिटी मॉल कितकोन आमचो गांव काबार करतलो. फकत हिंगा न्ही, स्टार्ट हिंगा जातले आनी फुडें दुसऱ्या गांवांत पासून वयतले. आमकां आतां गोविंद बाबान सांगलां की पयलीं एक IT पार्क हाडूंक सोदताले आनी ते कारण कित्याक स्क्रॅप केला तो, आनी आतां कित्याक युनिटी मॉल ते जाग्यार हाडूंक सोदतात, सरकारान एक्सप्लेन करूंक जाय. सरकारान सांगलेलें की थोडे आसा देखून आनी उदका पासत प्रॉब्लेम जातले लोकांक, हे स्क्रॅप केल्ले. पण हांव कितें चिंतिता आनी आमचे मनान कितें आसा ते एक, हे युनिटी मॉल न्ही, हे करप्शन मॉल. हांव कित्याक करप्शन म्हणून सांगू वयता तुमकां. पयले व्हडले जागो दिला 170 कोटीचो प्रोजेक्ट, तो 160 कोटीचो प्रोजेक्ट. तो जीत इतले पयशे आहात सरकाराक मोडपाक. तेंचो मनीस आहा थिंगा, BJPचे पक्षाचो मनीस, थोड्या दीस फाटीं इंटरव्यू दिल्लो, एक साव्यो म्हणलोलो. तेणे सांगला करप्शन BJPन कितको सकलासून वयर पासून वयता. एक तेंचो मेंबर, BJP पक्षाचो मेंबराक कितकोन 10 लाख एक आमदारान, BJP आमदारान मागला मिनिस्टराक दिवपाक म्हणून. आनी तुका दिसता हे फुकट वयतले? टेंडर दिवपाक पयशे घेतले. एक पाटी प्रोजेक्ट रेडी जाला, ते स्पेस आहात ते शॉप म्हूण न्ही, स्टॉल म्हणला थिंगा स्पेस दिवपाक, थिंगा करप्शन जातले. आनी वर्सा ते चलोवपाक हफ्ता घेतले. हे आउट रायट करप्शन. आनी हे सायडीन आमचो गांव काबार जातलो. आतां आमी चिंततात की आतां प्रोजेक्ट येता तेन्ना हो युनिटी मॉल आमचे उदकाचे प्रॉब्लेम जातलो. आमकां 24 वरांचे उदक प्रॉमिस केल्ले, ते खूंय गेले. सांगले आमकां 4 वरांचे उदक मेळटले. हो आतां 7 माळ्याचे प्रोजेक्ट येयले जाल्यार आमचे उदक हिंगा आमकां गांवां मेळना. आमी असेंब्लीन काडलोले, हांवें रेज केल्लो इशू, एक कॅरिंग कॅपॅसिटी म्हणल्यार आमच्या गांवांत कितले करूं जाता ते कितकोन डेव्हलपमेंट करपाक आनी ग्राम सभागे हातीन दिवपाक पावलो म्हण मंत्रीन कितें म्हणलां, मोविन डुडिनोन ते वाट सोडटालो कितकोन तेगे हातीन दवरपाक. आनी म्हणपाक लागलो वय हांव मानून घेता गांव डिस्ट्रॉय जातात म्हूण. आनी हांव एक कमिटी घाता, ते प्रोजेक्ट येता तेन्ना कमिटी हातीन दिवपाक. आमी रोखडे उब रावले आनी सांगलां आमकां कमिटी नाका, हे कमिटी दुसरो लेवल ऑफ करप्शन जातलो. सो देखून हांव तुमकां मागता, आज फकत आमी मिटिंगा आयले आनी आयकली म्हूण ते काबार जावपाचें न्ही, आमी फुडें व्हरपाचें. हो प्रोजेक्ट येसलो आनी खंयच्या गांवांत ना. आनी येसले प्रोजेक्ट येता तेन्ना तुका आनी म्हाका कांय पासून एक जागो दिसना थिंग भितर. से सगळे भायल्या लोकांक घेतले. आमचे गोंयकार आहात ते काबार जातले हिंगा. आमगे गोंयकाराक पासून एक गाळो घालपाक मेळना थिंगा. आनी सगळे देखून हांव म्हणटात हे दिल्लीकारां सद्दां भायल्या लोकांक हे पयशेकार येतात, तेंचे प्रोजेक्ट पास जातात आनी रोखडें तेंचें काम जातात. तुमचो एक वोट तुमी दाखयलो तो देखून हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. फकत चिंबेलकार न्ही, आमचे गोंयचे पासून लोक आयलो आहा थिंगा. हांव जाणा पेडणेसे आनी काणकोण पासून लोक आयले. हांव तुमकां मागता, हो लढ्या आसा तो सोडनाका, आमी फुडें या. तुमकां हो करप्शन मॉल जाय वा नाका? थँक्यू. देव बरें करूं. देव बरें करूं कालो सर.